कितें म्हणणें आहा? बरें बरें केलें कित्याक खुबश्यो वस्तू पळय जावंक जाय त्यो घेतलेल्यो आहा आनीक अशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनूच आतां ग्रावंडी आतां आमचो मेर्शेचो ग्रावंडूय आतां चालू जातलो म्हाका दिसता एक 15-20 दिसांनी चालू जातलो मेर्शेचो ग्रावंड तशेंच आमचे भाव चालू जातले WIDचें काम चालू जातलें बऱ्यांतलें बरें गेल्लेलें आहा लोकांस मेर्शे एक महिलाक आमी कितें हॉल बांदतात तशेंच आमच्या बोणोचे तळ्याचें घेता हांगां बरें बरें जावन आसा बाबा हय ना आनीक एक बरी गजाल जावन आसा ह्या बजेटार की आमच्या कॉर्पोरेशन आमचें गोवा ह्युमन रिसोर्सीस डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन पळय आहा ताका 4,000 आतां आमचे पोस्ट काडपाचे आहा ह्या वर्सा 1.5 वर्सा भितर आनी तशेंच प्रायवेटायजूय करपाचें आहा हें एश्युरन्स दिला हें कितें जातलें खुबश्या लोकांक आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें आनी चडशे अशे बारीक लोकांक चड बऱ्याक पडटलें थँक्यू